आज बायलांचें राज्य जालां सगळे कडेन. कोणें कितें सांगू पण राज्य सध्या हिंदुस्थानात बायलांचें आसा आनी पयलीं आशिल्लें. म्हाका याद जाता अटल बिहारी वाजपेयी प्रायम मिनिस्टर आसतना बायलो सरकार घडटाले आनी सरकार उडयताल्यो. कोण बायलो आज लक्षांत आसतलें हांव नांवां घेना पूण तेन्ना सरकार उडोवपाचें आनी घडोवपाचें काम तो बायलांनी केलें. सगळे आमी ताळयो मारून तांकां आमच्या वतीन धन्यवाद म्हणया. लघुवा तम नायक आनी मुखार येवचे. लघुवा तम नायक ऑफिसान आसता तिचे बीन आमी हांगासर सत्कार करूंक शकता. सोनोवा टी जामुनी सोनोवा टी जामुनी स्वीपर रोड गँग वर्कर म्हणून तिने काम केला. तशीच आता फुडली जी दोन नांवां आसा ती तशेंच रोजा आलेमा मान वयर घालून सुद्दां पळोवपाक चान्स आसना तरी पण बरें काम तेंचे करता अशें आमचे सबंद म्युन्सिपालिटीन तेंचें कौतुक करता आमी. हांव सगळ्या मानेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. खूब बायलो आमी खूब फुडें पावल्या. आमकां आतां सांगलें आतां बायलो घरूय सांबाळटा आनी भायरूय गेल्या. एक दीस सपोज घराचे सपोज दादल्यान सांबाळूंक दिलें न्हय जाल्यार कोणाच्यानूच जावपाचें ना. बायलो घर आनी भायर वता. आतां सगळ्या फिल्डांनी हेल्थ कॅर धर पायलट सगळ्या हातूंनी बायलो फुडें पावल्या आनी वर्सांनी आनी फुडें पावतल्यो. आमकां उदाहरण सांगलें की बायलांक आमी कमी एकदा कमी लेखतात पूण शी इतलें नासलें मातशें हायट 5 फूट बसून नासतली मातशी कमी आसतली म्हणजे सिनियर पायलट त्या प्लेनाची आशिल्ली. असो हो बायलांचो आमी बायलांक सदां कमी लेखतात आनी ते बायलां पायलट जाली बायलो चंद्रार पावली बायलांक आमी कोणेच कमी लेखची न्ही अशें म्हजी तरी दृश्टीकोन आसा. आनी हांव तुमकां ह्या किटार चड कांय उलयना. सगळ्यांक यश आवडटा आनी तुमकां सगळ्यांक आयचो प्रोग्राम तुमी एन्जॉय करचो. आमच्या म्हाका दिसता सत्कार मुर्ती आमी 6 जाण केल्यात. आपल्याला मातसो उडय घालता सर अशें लोकांचो आमी सत्कार केला. खरें म्हळ्यार ही लोक मनशाची सामकी बॅकबोन ते निकेत म्हणून आसा खरी बायल मनीस पूण तुमी तिका कोणें खंयच्या वॉर्डांनी काम करता पळयलां काय खबर ना. 2 दादले काम करता पळय ते एक बायल मनीस ते निकेत काम करता. 2 दादले निकेत म्हळ्यार ती मुन्सिपालिटी फामाद सोनोवा जामुनी पळय महेशा म्हणून ताच्या वॉर्डान काम करता. एक व्हडली लांब डीप 1.5 मिटर खळी आशिल्ली. हांव मुद्दम नमूद करता कारण ताचो संस्कार केलो 1.5 मिटर डीप खळी आशिल्ली. बाकीचे दादले कोण ते खळये कडेन वचून काम करपाक तयार ना जाले. ती त्या खळयेचेर दांग मारून उबी रावली आनी ती खळी निवड केली. खळी निवड करून मातशी उरिल्ली 2 मिनटां समज ती वयल्यान सकयल पडली पांय मोडलो तिचो. आतां तिका आमी हाडून ऑफिसान दवरल्या. तशेंच करून आमची वर्कर LDC जाल्या. इतले डेडिकेटेड वर्कर्स हांव बाकीचे वर्कर काम सायशान पयलीं सांगता खंयची फायल आहा ती दोळे दाखोवन ती सांगतात. म्हणजे डेडिकेशन सर्विसेक आपूण गव्हर्मेंट जॉबाक आसा येदे व्हडल्या पोस्टाचेर आसा आनी आपूण म्हयन्याक सुद्दां झेक मारून एक काम केल्यार करतलो पगार आपल्याक रेगुलर येतलो न्ही हें दृश्टीकोन ताणें केन्नाच दवरूं ना. जितले सोद आमी म्हाका दिसता 2-3 दिसांच्या प्रोग्रामाची तयारी करतात. आमी चड डिस्कशन केला कोणाचो सत्कार करप आनी कित्याचेर डिस्कशनूच करूं ना. खरें म्हणल्यार दामू शिरोडकार आनी ताजे सगळे वांगडी हांचें हांव अभिनंदन करता पयलीं की तांणी आज जो सत्कार घडोवन हाडला तो अशा लोकांचो सत्कार घडोवन हाडला जांकां नॉर्मली समाज लक्ष दिना. आमी सत्कार कोणाचो करतात समाज सत्कार आमी वुमन्स डेक हायफाय लोकांचो करतात. बारीक मनीस
बारीक बायल मनीस जी गटरां साफ करता, जी रस्तो सान्न मारता रस्त्याक, अशे मनशाक आमी बायलांक आमी विसरता. पूण मडगांव नगरपालिकेन दामू आनी ताच्या वांगड्यांनी ही बायलां हांकां विसरनासतना हांचो सत्कार घडोवन हाडलो म्हणून हांव तांचें अभिनंदन करता की एक समाजाक एक मेसेज, क्लियर मेसेज गेल्या की अश्यो बायलो ज्यो काम करता. हांव ह्या म्युनिसिपालिटीचो कावन्सिलर आशिल्लो, हांव तांचें काम लागींच्यान पळयलां, कशे परिस्थितींत ती काम करता, कशे परिस्थितींत ती रावता. आतां जामुंदी म्हणटा ते सगळे सिनेलाचा कडेन रावता, तांच्या घराक वण्टी ना. तुमच्या लोकांक कितले जाणां खबर आसा हांव नको, तांच्या घराक पिया फळी काशीच्यो वण्टी आहा चडश्यो. त्या घरांत 10 वर्सां पयलीं म्हाका याद जाता, एका चलयेक आमी 97 मार्क पडले सोशियल सर्विसां म्हणून हांगाच सत्कार केल्लो. ताजी आवय म्युनिसिपालिटीची कोण जामुंदी म्हाका याद ना, पूण जामुंदीच कोण तरी ती बाबडी सान्न मारताली म्युनिसिपालिटी. त्या दिसा आपोवन हाडून तिका हांवें सांगलें की थोडो तेंप राव, हें चली तुका सिनेलाचा कडेन दवरपाचें ना, हें चली तुका खंय तरी व्हरतलें पाय. अशें एग्जाम्पलां आमी पळयल्या. आनी म्हणून आज शिक्षणा शिवाय पर्याय ना, हें अत्यंत म्हत्वाचें. ती शिकली ना म्हणून तें केली आतां कसलें काम करता. ती जर शिकिल्ली आशिल्ली जाल्यार नशीब नाशिल्लें केन्ना करपा असलें काम. पूण तांची अपेक्षा आसता, तांकां दिसता की आमी जरी असलें कश्टदायक काम केलें, आमच्या भुरग्यांनी शिकचे आनी वयर सरचे अशें दिसता काय ना तांकां. तांकां सगळ्या काळजांतल्यान दिसता. आनी म्हणून आपल्या भुरग्यांनी असलें काम करचें अशी अपेक्षा कोणाची नासता. आनी म्हणून हांव म्युनिसिपालिटीचें अभिनंदन करता. एक तांकां एनकरेजमेंट, तुमच्या कार्याची पावती, तुमच्या कार्याची दखल घेवन तुमकां एक बारीकशें कितें दिलां तें इम्पॉर्टंट ना, पूण सगळ्या लोकांच्या मुखार तुमकां एक रिस्पेक्ट दिलो हें चड म्हत्वाचें अशें हांव मानतां. आनी हो बरो प्रेसिडेंट की म्युनिसिपालिटीच्या ना जाल्यार आमी नांवां काडटा आशिल्ले कोणाची बायलां आनी हाडून सत्कार करताले. ताजे वाट्याच्यान म्युनिसिपालिटीचो स्टाफ जो स्वता कश्ट करता, काम करता. मडगांव कोणें दवरलां इतलीं वर्सां. हांव सदांच म्हणटा, मडगांव जर आज मडगांव म्हणून उरला ताचें चडशें श्रेय हे म्युनिसिपालिटीच्या वर्कर्सांक वता, जाणी दीस आनी रात काम करून ट्रेन लीक केल्या, रस्ते लीक केल्या, घाण घाल्ल्या. आतां घाणी भितर कोण वचपाक भुरगे तयार ना अशी परिस्थिती आसताली. अशा वेळाचेर ताणी थोड्याचे पांयांक रोग जाले. हांव जाणा कितलेशे आमचे सुपरवायझर आशिल्ले त्या बाबडे टीबी जावन मेल्या त्या काळार, कारण कसलेंय काम करताले ते. आतां तरी मातशे नवे मातशे गाडयो बऱ्यो आयल्या आनी कितें आयल्या, हे तुगेले आयल्या कॉम्पॅक्टर्स आयल्या आनी कितें आयल्या. पयलीं कशें कितें आशिल्लें, एक म्हणजे शिक्षणाचेर कॉन्सन्ट्रेट करा. आपल्या चल्याक बरें शिक्षण दिया, एज्युकेशन बरें दिया. एज्युकेशना शिवाय पर्याय ना. पयर आमी फाटीं पळयलें रिक्षा ड्रायव्हराची चली चार्टर्ड अकावंटंट जाली. आनी ताणें स्टेटमेंट दिलो प्रेसाक पहिल्याच दिसा, फाल्यांच्यान बापूय आपलो रिक्षा चलोवपा ना. ताका पॅकेज आयलें ऑलरेडी 40-30 लाखाचें 40 लाखाचें पयले नंबराचेर पास जालें. म्हणजे अशे परिस्थिती आसा पळय. आज शिक्षण घेतलें जाल्यार कोण खंय पावत हें सांगपाक शकना. आनी म्हणून हांव तुमचे कडेन मागता की शिक्षण दिया भुरग्यांक बरें, संस्कार बरे करा. अब्दुल कलाम सांगता त्या विशयी मुळांतल्यान पयलीं म्हज्या वेळार म्हजी आवय महाराणा प्रताप, शिवाजी महाराज हांची स्टोरी सांगताली आमकां. ल्हानपणा आवय देवाचे पांय पडले, शुभंकरजी म्हणलें की आवय म्हजी आवय म्हाका काणयो सांगताली. पूण काणयो सगळ्यो असल्यो आसताल्यो. आतांचे काणयो कसल्यो सांगता ते हांव नको, पूण आमकां सगळे म्हणजे काणयो आसताले की आमकांय दिसतालें महाराणा प्रतापा भशेन आमी तलवार घेवन भायर सरचे, घोड्यार बसून वचचे, अशें एक फिलींग आमकां येतालें. तातूंतल्यान तुगेलें देशभक्तीचें जें पळय मूळ आसा ताजे परिणाम आमचेर जाले. देशभक्तीचे म्हणजे देशा खातीर कितें केलें महाराणा प्रतापान, छत्रपती शिवाजी महाराजान कितें केलें, कशे पद्दतीन आवयन ताजे खातीर त्रास काडले, आवयन कशे संस्कार केले, हे आमकां आमी ल्हानपणा शिकले. म्हणून आमी उलोवपाक शकता. म्हणून हांव आवय कडेन आनी हांगा सगळ्या बायलां कडेन मागता की मेन मुखावेली जनरेशन बरें करा. टिचर्स जाल्यार टिचर्सां कडेन मागता मुखावेलें जनरेशन बरें करा. जनरेशन घडोवपाचें काम बायलो करपाक शकतात, दादल्या कडेन तें जायना. दादलो सकाळ फुडें उठलो की आपलो कामाक गेलो, ताका फाटल्यान कितें जाता तें म्हणजे म्हजें उदाहरण सांगता. हांव पॉलिटिक्सान आशिल्ल्यान हांव केन्नाच म्हजें लक्षच नासतालें भुरग्यांक. सगळे आमी ताळयो मारून तांकां आमच्या वतीन धन्यवाद म्हणया. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.